हातपाय मोठा आम्ही उकळता गाडीवर घालता वरान दाखवायचं ते काम जाय ना त्यांच्याकडे काय ते बाटलं पाणी काही नसतं प्रसाद घेतात त्याच्या उपरांत ती मोडी प्रसाद घेतात आमकां तेंच्यांनी पंचायतीक कितें इन्फॉर्मेशन करूंक ना गांवांत देवस्थान कमिटी आहा ताकाय कितें तेंच्यांनी करूंक ना आनी अचानकूच येयले आनी तेंच्यांनी आयज हांगासर हात घातलो कित्याक हो देव हांगासलो म्हणजे सारको खर सगळो लोक तांकां हांगासलो मानता येता वयता लोक व्होण मारल्या शिवाय केन्नाच वचना ह्या देवाक इतलो देव हो कडक आहा तरी आसतना तेंच्यांनी कोणाकच विचारनासतना आयज ते 24 वरां जावच्या पयलीं येयले आनी केल्लो आनी हें उडयली तेंच्यांनी तेंचेर कितें ती एक्शन घेवपाची